सभापती महाशय, आयज जे कट मोशन्स आसात डिपार्टमेंटा मुखार ताका उत्तर दिवपाक आनीक आज पयल्या फावटी मिनिस्टर जाले नंतर डिमांड्साचेर उलोवपाक आनी आन्सरां करपाक हांव उबो रावतां. ह्या सभागृहा भितर उबो रावतना एक अभिमान दिसता, एक बरें दिसता की म्हजे कडेन कांय मोठी जबाबदारी दिल्ली आसात. समाज कल्याण खातें, समाजाचें कल्याण करपाचें. दुसरें आसा रिवर नॅविगेशन, तिसरें आसा आर्कायव्ज आनी आर्किओलॉजी. कोणाच्या दृश्टीन कसली खाती आसूनी पण म्हजे दृश्टीन अत्यंत म्हत्वाची अशी खाती, कारण समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत आमी जसो मुख्यमंत्री म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर, म्हणजे जे दुर्बल आसात, जे विकर सेक्शन आसात, अजून पर्यंत अडगळीक पडले आसात, तांचे पर्यंत पावपाचें हें खातें आनी अत्यंत गरजेचें खातें. सगळ्यांनी ह्या खात्या विशीं सगळ्यांक कळकळ आसा, कारण म्हणजे सांजचे जेवपाक नाशिल्ल्या लोकांक जर सरकाराच्यो स्किमी पावना जर जायत जाल्यार तांच्या पोटान आनी तांची कळकळ जी आसा ती कळपा खातीर अशें खातें आसा आनी त्या लोकां पर्यंत पावपाचें आमचो प्रयत्न आसा. सभापती महाशय, समाज कल्याण खात्या विशीं सभागृहाच्या वांगड्यांनी नजरेक हाडून दिल्ल्या प्रत्येक मुद्द्याचेर आनी सुचोवणेचेर आमी गंभीरतायेन हो विशय हाताळटले. हांव सभागृहाक सांगूंक सोदतां की माननीय मुखेलमंत्र्याच्या अंत्योदय तत्वाचेर म्हजें समाज कल्याण खातें फुडची वाटचाल करतली. समाजाच्या मागास आनी दुर्बल घटकांतल्या निमण्या व्यक्ती मेरेन पावपाचो संकल्प आनी हावेस आमी दवरलो आसा. समाज कल्याण खात्याच्या एकूण अदमासपत्रकीय खर्चा पैकी फक्त 3% हो प्रशासन म्हणजेच ऍडमिनिस्ट्रेशन आनी हेर कार्यालयीन गजालीचेर जाता, जाल्यार उरलेलो 97% 97% आनीक हो खर्च भांडवली आनी समाज कल्याणाच्या येवजणीचेर वता, कॅपिटल अँड स्किम्स. ह्या येवजणीक सरकाराच्या दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसतली, अनुसूचित जाती जमाती खातीर, हेर मागास अनुसूचित जाती खातीर, हेर मागासवर्गीय आर्थीक दृश्ट्या दिव्यांग आशिल्ल्या मनशां विद्यार्थ्यां खातीर विद्यावेतन, शिश्यवृत्ती, अटल आसरा येवजण आनी बाकीचे विकर सेक्शन्स जे आसात, मायनॉरिटी आसतले, ओबीसी आसतले, सगळ्या ह्या समाजाच्या सकयल्या स्तराच्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर ह्या येवजणीचो आस्पाव आसा. म्हाका सांगूंक खोस भोगता की फाटल्या 3 म्हयन्यां भितर समाज कल्याण खात्यान फाटल्या कितल्याशाच वर्सांचो प्री आनी पोस्ट मॅट्रीक शिश्यवृत्ती म्हणजे स्कॉलरशीप संकल्प बाब सांगताले तशें सादारण ते 14,104 बॅलन्स आशिल्ले, पेंडींग आशिल्ले. हे 14,104 अर्ज आमी सगळे स्क्रुटिनी करून सँक्शन केल्ले आसात आनी आतां पर्यंत म्हाका दिसता ताचे डिसबर्समेंट कॉमेस जाल्ले आसा. डिसबर्समेंट इतक्या खातीरच आमचो एक स्लो जाता. सँक्शन सरकारा मार्फत जाल्ले आसा, तांचे स्क्रुटिनी जाल्ले आसा, सगळे अर्ज पास जाल्ले आसात आनी आमी एकाउंट्सान धाडटा तेन्ना दिसाक एक 100च तातूंतल्यान अपलोड जातात. ताका एक PFMS म्हणून हे आसा, म्हणजे PFMS सिस्टम आसा आनी तातूंतल्यान चड वचनात. पूण म्हाका दिसता की ह्या 2 म्हयन्यां भितर इतकोय पेंडन्सी आसा तांचे पर्यंत हे सगळे बेनिफीट स्कॉलरशीप आसा ती वतली. एक एप्रिल सावन 60 वर्सां परस चड पिरायेच्या 1,860 व्यक्तींक ज्येष्ठ नागरीक कार्डां वितरीत केल्ले आसात आनी कार्डां वितरीत करनासतना आमी आयज तांच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून आमचे जे फील्ड वर्कर्स आसात ते तांकां ही सर्वीस दितात. ते जर हांगा पावले नात जाल्यार आमी वेवस्थीत तांच्या घरा पर्यंत वतात. आमी तशेंच UDID कार्ड म्हणून आमी जे हें करतात, म्हणजे जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांचे पर्यंत तांच्या घरा कडेन वचून सर्वे करतात. म्हणजे हो एक समाजांतलो एखादे वेळ घरान भितर मातशें कितें जर पेरंट्स इनिशियली फुडें येनात की एखादें उलोवपाक येना, आयकुपाक येना, पेरंट्सांक दिसता आयज ना फाल्यां बरो जातलो किंवा तांकां तो स्टिग्मा लागपाक जायना अशें हें आसता. पूण त्या एजीचेर हांव सांगपाक सोदतां सगळ्यांक, त्या एजीचेर जर प्रॉब्लम्स आयडेंटिफाय जाले जर जायत जाल्यार रिकवरी रेट खूब आसा. आयज सायंटिफिकली प्रुवन आसा. आयज आमचे आरोग्य खातें एडवान्स जाल्लें आसा आनी तातूंतल्यान खुबशा प्रमाणांत रिकवरी जावपाक सोदता, पूण डिले केले जाल्यार प्रॉब्लम जाता. म्हणूनच हो प्रॉब्लम आयडेंटिफाय करून हांवें ह्या खात्याची जबाबदारी घेतल्या नंतर आमचे फील्ड वर्कर आसात ते
अशा गांवांनी धाडलेले आसात. प्रत्येक फील्ड वर्कराक प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीनी 4-5 असे फील्ड वर्कर दवरले आसात. हे काम ते करतात. एक तर आमचे जे जाणटे लोक आसात तांकां मदत करपा खातीर आयडेंटिफाय करपाक, आनी दुसरे आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांकां आयडेंटिफाय करपाचे UDID कार्ड दिवपा खातीर. सादारणते ह्या आमच्या गोंयान भितर 19,000 वयर असे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसात. आमी आतां पर्यंत आयडेंटिफाय मोर दॅन 50% केल्ले आसात. घरा कडेन वचून तांकां आयडेंटिफाय केल्ले आसात. प्रॉब्लम इतकोच येता आमकां की जेन्ना तांकां आयडेंटिफाय केले, आमी तांचे सगळे स्क्रुटिनी केले, तांचे पेपर्स तयार केले, ताचे नंतर तांकां एक सर्टिफिकेशन हे गोवा मेडिकल कॉलेज किंवा हेल्थ डिपार्टमेंटान करचें पडटा. आनी त्या वेळार डॉक्टर्स उपलब्ध नासतात. म्हणून आमी माननीय आमच्या आरोग्य मंत्र्यान तात्काळ मिटींग आफोवन सगळ्यांक डायरेक्शन दिल्ली आसात की हे जे आयडेंटिफिकेशन बेगोबेग जावन तांकां जी बेनिफिट्स आसात ती रोखडी मेळपा खातीर आमचे प्रयत्न चालू आसात. समाज कल्याण खात्यान केंद्र सरकारा वरवीं जारी केल्ल्या दिव्यांग व्यक्तीच्या पदोन्नती खातीर 4% आरक्षण दिवपी अत्यादेशी सरकारा खातीर आपणायला. एक 4% आमी रिजर्वेशन हे घाल्ले आसा. केंद्र सरकारान घालून दिल्या युनिक डिसेबिलिटी ID कार्डाच्या म्हणजे आमकां दिल्ले जे टार्गेट त्याचे 50% आमी टार्गेट रोखडेच 3 म्हयन्यां भितर अचीव केल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या अदमासपत्रकात भाशणान केल्ल्या रोस्टर विशीं काम इन्फोटेक कॉर्पोरेशन गोंय आनीक NIC च्या जोडपावलान चालू आसा. ज्येष्ठ नागरिकांक घरच्या घरा सिनियर सिटीजन कार्ड दिवपाचें काम लेगीत नेटान चालू आसा आनी ताचो वेळोवेळ नियाळ आमी घेतात. ह्या दोन्ही गजालीक चालीक लायल्या उपरांत अश्यो सुविधा दिवपी गोंयांतलें हें पयलें राज्य आसा. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण योग्य व्यक्तीक मेळपा खातीर समाज कल्याण खातें आपले सर्वेक्षण करपाचें आसा. DSS पेन्शन वेळार दिवपा खातीर आमचें खातें बांदिल्लें आसा. ह्या येवजणेचे 1,34,530 लाभार्थी आसून आनीक 2,287 हे नवे लाभार्थी अजून पर्यंत तांकां आयले ना. म्हणजे ह्या 2 म्हयन्यां भितर जी एप्लिकेशन्स पेंडींग आशिल्ली सादारण 5,000 तातूंतले आमी सगळी स्क्रुटिनी करून JLA कडच्यान आयल्या नंतर तांचे सगळे कंप्लीट केल्ले आसा. 2,287 म्हणजेच सादारण ते म्हाका दिसता की 1,37,000 सुमार फुडल्या म्हयन्याच्यान येवपाक लागतले. ह्या लाभार्थींचो प्रस्ताव समिती मुखार आसा. उरिल्ल्या 1,247 प्रलंबीत अर्जांत कांय तांच्यो डेफिशियन्सीज आसा, लॅप्सीस आसा, सर्टिफिकेट कमी आसा. स्क्रुटिनी वेळार तांकां परत एक फावटी तांचे मेरेन पावोवन आमी ती करून तांकां सारकी करून हाडटली. अटल आश्रय आतां ह्या वेळारच हांव सांगपाक सोदतां की DSSचेर सगळ्यांचोच प्रश्न आसा की DSS स्कीम कांय वेळार म्हाका म्हजे कडेन खुबशे लोक विचारतात की आपले गृह आधाराचे पयशे आयले नात. लाडली लक्ष्मी गेले जाले 4 वर्सां आमकां आयले ना. खुबशे त्रास जातात. म्हाका खबर आसा की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट खुबशे लोकांक दिसता आनी खुबशा आमदारांकय दिसता की ह्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो सोशल वेलफेअरांकच आसात. कांय आमच्यो प्रवोदरियाच्यो स्किमी आसात, कांय आमच्यो DDSSY म्हणटी आरोग्य खात्याची स्कीम आसा. खंयचेय जर प्रॉब्लेम जालो जर जाय जाल्यार ह्या खात्या कडेन लोक बोट दाखयतात. पूण हांव DSS हे पेंडन्सी सादारण ती 4-5 म्हयन्याची आशिल्ली. गेले ते 3 म्हयन्याक एक म्हयन्याक 2 फावटीचे इन्स्टॉलमेंट घालून म्हणजे सादारण ते 1,34,000 ह्या लाभार्थींक 28 ते 29 कोटी रुपया प्रत्येक म्हयन्याक लागतात. आनी ही पेंडन्सी त्या वेळार उरलेली ती परत आतां आमी कंप्लिशनाचेर पावल्ले आसात. म्हाका दिसता आमी काल सादारण ते म्हणजे 2 म्हयन्याचे पेंडन्सी आशिल्ली. सादारण ते काल आमी 28 कोटी आनी कितलेशेच वयर आसात. सादारण ते नियरिंग टू 29 crores डेपोजीट केल्ले आसात. 2 दिसां भितर तांकां वतले. उरतली ती फक्त जून म्हयन्याचो हें आसा. जून आनी जुलय आतां कंप्लीट जातकच नेक्स्ट म्हयन्याक घालून आमी मुख्यमंत्र्या कडेन एक हें मांडलेलें आसा की डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर करून त्या लोकां पर्यंत ते पावोवपाचें. म्हयन्याच्या एक अमुकूच दिसाक जशे पगार जाता तसो त्या जाणट्याच्या, विधवाच्या किंवा आमचे डिसेबल पर्सन्स आसात किंवा आमचे HIV/AIDS बाधित आसात हांचे पर्यंत अत्यंत गरजवंत आसा तांचे पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर हे प्रणाली हे करून हे मेकॅनिझम आमी डेव्हलप करून तांचे कडेन घालतले. म्हणटकच म्हाका खबर आसा की हांव एक बँक एम्प्लॉई पयलीं जेन्ना हे जाणटेले 1 दीस पसून लेट जाले जर जायत तांची लायन बँकेन पावता. बँकेन
ते कर्मचाऱ्यांकय प्रॉब्लेम जाता, ते तांकां धांवडांनी घालतात, परत ते बँकेन दुसऱ्या दिसा येतात, परत तांचेर हें जाता. म्हणटकच एक दीस जर फिक्स डेट तांकां ते कळ्ळें की अमूक एक तारखेर आमचो पावतलेच, त्याच दिसाक तांकां एक फावटीन हें मेळपाची तजवीज करपाक जाय. दुसरी गजाल आमी ही नोटीस केल्ली आसा, कोणीच सांगलें ना, पूण हांवें पळयल्लें आसा की जे डिजेबल्ड लोक घरा कडेन उरतात तांचे कडेन बँकेन वचपाक जायना आनी बँकेन तांकां त्रास जातात. अशें कितें एक फावटी वन टायम तांकां मेडिकल सर्टिफिकेट घेवन एखादे वेळ आमचे फील्ड वर्कर्स आसा जर जाय जाल्यार तांचे पर्यंत तांचे बेनिफीट पावोवपाचें, नाल्यार त्या बँकेन वचून तांकां ते बँकेचे रिजॉल्व करपाचे विशय, बँकेचो एक कर्मचारी घरा कडेन येवन ताचे विड्रॉवल्स आसले ताचे घरा पर्यंत पावपाक जाय. ना जर जायत हे घरांतले कोण तरी ताचे कार्ड घेवन येता, कितें करता, सायन मारून घेता, ताजो इन्स्ट्रुमेंट हाडटा, व्हरता, ताका अर्दे दिता, अर्दे उरता, अशे तरेचे हे प्रॉब्लेम्स जातात. म्हणून हे जावपाक जायना, म्हणून आमचे फील्ड वर्कर्सांनी खातेंय बी प्रयत्नशील आसा. दुसरी गजाल आसा की हे बँकेचे आतांच आमचे गणेश गांवकर आमचे सभासद हांणी सांगिल्लें आसा की जर एखादे वेळ विधवा महिला जाका तिचो घोव हातून हें घेतालो खंयचे तरी बेनिफीट घेतालो, गृह आधार किंवा ती गृह आधार घेता आनी अकस्मात तिचो घोव एक्सपायर जाता जाल्यार ती विडो जाली. वेन शी बिकम्स विडो शी इज एलिजिबल फॉर DSS, बट शी कॅनॉट गेट बोथ दी बेनिफिट्स एट अ टायम. ह्या वेळार आमी एक तजवीज केल्ली आसा की तिचो जर ती महिला आसा आनी तिच्या घरान भितर जर 18 वर्सां सकयल एक भुरगें आसा जर जायत जाल्यार ताका हे दोनूय लाभ मेळपाक जाय, दोनूय स्किमी मेळपाक जाय, जाणे करून ताच्या फॅमिली भितर कसलेच कश्ट वचपाक जायना. ही स्कीम आमी नव्यान फॉर्म्युलेट केल्ली आसा, फायनान्स डिपार्टमेंटाक धाडली आसा. ताणें दुसरो प्रश्न आसा, एखादे वेळ तांच्या घरान भितर व्हडली भुरगीं आसात पूण ही जाणटी आसात जाल्यार तांकां ताबडतोब ते पयशे बंद जाले त्या बरोबर हांवें डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा की ताका 6 म्हयने वचपाक जायना म्हणून ती हें करतात. कारण एखादे वेळ ते बंद करतात, गृह आधार बंद करतात आनी हांगा 2000 मेळटात, ती 1500 मेळटा, 500 रुपया एक्स्ट्रा मेळटात म्हणून ती स्कीम बंद करता आनी हाडून दिता आनी 1 वर्स येयच ना. खूब त्रास जाता, हें आमकां खबर आसा, हें नजरेक आयिल्ले कारणान आमी ह्यो स्किमी पळयतात. गोंय सरकारान कोवीड महामारीन दुखेस्त मरण आयिल्ल्यांक घरच्यांक 2 लाख रुपयाचे सानुग्रह जाहीर केल्ले, म्हणजे आमी ताका एक्सग्रेशिया म्हणटाले. ह्या येवजणेचे एकूण 2365 अर्ज आमचे कडेन आयिल्ले. 2365 applications that we received. तातूंतले आमी 2142 व्हेरीफाय केले, स्क्रुटिनाय केले, आमकां दे आर फाउंड इन करेक्ट ऑर्डर आनी तांकां आमी सँक्शन केल्यात. पूण तातूंत आमी 1251 जे एप्लिकंट्स आसात तांच्या खात्याचेर पयशे घालपाक आमी सक्सेसफुली घाल्ले आसा. सादारण ते 25 कोटीचे एक्सग्रेशिया डिसबर्समेंट जाल्ले आसा आनी उरलेले 223 अर्ज आमी सँक्शन केल्ले आसात. पूण त्या हातून भितर त्याच्या शिवाय आमकां 152 इम्पॉर्टंट एक गोष्ट गजाल आसा. आतांच आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेटये माननीय सभासद तांणी एक मुद्दो उपस्थित केल्लो की अशें कांय हें आसात तांच्या घरान भितर कोवीड डेथ जाल्ले आसा, हॉस्पिटल तांकां एखादे वेळ आमचे हॉस्पिटल तांकां दिता की कोवीड डेथ म्हणून, आनी ते जेन्ना एप्लाय करतात आमी स्क्रुटिनी खातीर डुप्लिकेशन जावपाक जायना आनी खऱ्यांनी जेन्युइन आसा हें पळोवपा खातीर DHSान भितर जाता, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्वीस. वेरेज ही केस आसा ती डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसान भितर मिसींग आसता. तांचे ते म्हणटा की हो कोवीड डेथ न्ही, ही डिस्क्रिपन्सी आशिल्ल्या कारणान सादारण ते 150 एप्लिकंट्सांक अजून पर्यंत मेळपाक शकले ना. सो आमी हें जे लिस्ट आसा ते आमी धाडून दिल्लें आसा आनी ताजेर कितें तरी निर्णय जावपाक जाय. म्हणजे हे जेन्युइन केसीस आसात त्यो आमी सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करतात. तशेंच कोवीड महामारी खातीर लुकसाण जात्या ल्हान धंदेकारां खातीर 5000 आमी आतां सगळ्यांनी विशय काडलेलो आसा की आमी 5000चे मार्जिनल म्हणजे अनऑर्गनायज सेक्टरान भितर काम करपी खाजेकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, पायलट आसतलो, जे ल्हान उद्योग धंदे करताले आनी कोवीड काळा भितर धंदो बंद जाल्लो तांचे खातीर 5000ची ही स्कीम केल्ली. आमकां एकूण एप्लिकेशन आयिल्ली आसा ती 1,14,000. हाचे परस चड आणखी अजून येयत आसात. आमकां खंय तरी ताजेर सिलींग घालपाक जाय आनी प्रोसेस करपाक जाय. एका बरोबर हो खूब व्हडलो लॉट आयिल्लो आनीक त्या वेळार निवडणुको जाल्यो, खंयचेच कांयच प्रोसेस जालें ना आनी ह्या 3 म्हयन्या भितर हातूंतले आमी जे GLA कडेन दिल्ले आसात तांचे कडेन स्क्रुटिनी केलें. पूण ही स्कीम घाई गडबडीन जाल्ल्या कारणांनी खुबशे कंप्लिशन म्हणजे त्या स्किमी भितर जे पेपर्स जाय पडटाले
ते मेळनात आनी सादारण ते म्हाका दिसता 50,000 जेन्ना प्रोसेस जातात GL करता तेन्ना तातूंतले अर्दे अर्ज आसा ते भायर पडटात, इनकम्प्लीट स्टेटीन आसात. आतां थोडेशे आमचे कडेन एक सादारण 26,000 अर्ज आमचे कडेन सँक्शन जावन आयिल्ले आसात, पूण आमी ते डिसबर्समेंटाक घालेना कारण जे आमकां इनिशियली बजेट आसा, म्हाका खबर आसा की एक फावटी डिसबर्समेंटाक आमी 25,000 घाले जर जायत 1,14,000 लोक आमच्या सगळ्या आमदारांच्या घरा कडेन येवन बसतले की ताका आयले आनी आपल्याक आयले ना. आमकां दिसता की हे एक फावटी स्क्रुटिनी जाले जर जायत एका बरोबर आमी जाता तितके बेगीन हे स्क्रुटिनी करून परत घालपाचे पळयतात. आतां उरतले ते जी इनकम्प्लीट एप्लिकेशन्स आसात ते इनकम्प्लीट एप्लिकेशनाक परत एक फावटी आमी कशा रितीन त्यो कंप्लीट करपाक शकता ते एप्लिकंटा पर्यंत पावोवपाचे आमी प्रयत्न करतले. आमी पयले आसात की सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही आमकां सादारण ते 20 वर्सांक आमचे 1,34,000 जाल्यात, पूण हे 3 म्हयन्या भितर 1,14,000 अर्ज आयिल्ले आसात. ते स्क्रुटिनी करप आनी तेजे पॅरामिटर सादारण ते 24 कडेन ती गॅप्स भरची पडटा आमकां आनी ती व्हेरीफाय करची पडटात. ताजी डेटा एंट्री आसा, काम खूब आसा, पूण तरी आसतना आमी फास्ट ट्रॅकाचेर वचून हे जे जेन्युन म्हणजे हे पयशे वचपाक जाय ते आमी करतले. समाज कल्याण खातें रोखडेच दिव्यांग व्यक्ती खातीर जिल्हे तशेंच तालुका पातळीचेर कॅम्प घेवन तांकां लागपी उपकरणां मोफत दितले. म्हणजेच आमी एक थारायल्लें आसा आनी मुख्यमंत्र्यांनी एक जाहीर केल्लें आसा की आमी तालुका लेवलाचेर वतले आनी बरे इक्विपमेंट जे आमचे फिजिकली डिसेबल्ड आसात तांकां कम्फर्ट्स येवपाचे, तांकां समाजा भितर डिग्निटी येवपाची, तांची जी जे ते कार्य करतात, जी एक्टिविटी करतात ती एक्टिविटी तांकां बरे तरेन करपाक मेळपाक जाय. म्हणून स्पीकर सर आमी हे कॅम्प आसा ते गांवां लावपाची येवजण केल्ली आसा. तुम्ही हो प्रश्न म्हाका घाल्लो की गांवां तालुकाचेर तुम्ही ते करा म्हणून ते आमी हातान घेतले आनी बरी कंपनी आनी ताचे भायर आमी आरोग्य मंत्र्या कडेन डिस्कस केल्ले आसा की आमकां गोवा मेडिकल कॉलेजीक एक सादारण ते 200 स्क्वेअर मिटरांचो जर हॉल दिलो जर जायत जाल्यार अशी जी कंपनी येता जी थींच मॅन्युफॅक्चर करतली, टेलर मेड करतली, ताजी सायज बरोबर घेतली, परफेक्शन हाडटली आनी ताका डिस्कम्फर्ट जायनासतना ते डिवायसीस आसतले, एप्लायन्सीस आसतले किंवा एड्स आसतले ते बसयले नंतर तो आपली रुटीन वर्क करपाक शकतलो आनी ताका कम्फर्ट येतले. कारण आमी आतां पर्यंत जे कॅम्पाक साहित्य दिताले खंयचे जयपूर फूड जावं हांव खंयच्या कंपनीचें नांव घेना, पूण हे जे येताले ते एक दीस फुकट दिले ते घरा कडेन कोनशाक पडटा आनी तो परत कुबडी घालून भोंवता, अशें जावपाक जायना. ताका तातूंत भितर कम्फर्ट येवपाक जाय. आमी खुबशे ह्यो एग्जामीनूय केल्ले आसात वचून, आमी ज्या जाग्यार वचून पळयल्ले आसात ते डे टू डे एक्टिविटीज एज गूड एज नॉर्मल आनी ते धांवन वचपाक शकतात. एखादे वेळ पांय नाशिल्लो मनीस जाल्यार तो धांवन वचपाक शकता, तो शर्यतीन वचपाक शकता, तो ड्रायव्हिंग करपाक शकता. असले इन्स्ट्रुमेंट्स आसात, असले डिवायसीस आसात ते हाडपा खातीर आनी तांकां एक फिक्स प्लेस केन्नाय आमी तालुका वायज करतलेच, पूण थंय वचून ताका ते बसून घेवपाक मेळपाक जाय आनी एक बरें लायफ ताका डिग्निफायड लायफ जगपाक मेळपाक जाय. सभापती महाशय, अशा तरेन समाज कल्याण खातें मुखेलमंत्र्याच्या अंत्योदय तत्वाचेर वाटचाल करीत समाजाच्या मागास आनी दुर्बल घटकांतल्या निमण्या व्यक्ती मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करीत आसात. एम्पॅनल केल्ले तांच्या मार्फत हे ब्युटिफिकेशन आमच्यांनी घेवपाक जाता. इफ एवरीबडी वॉन्ट्स दी आन्सर ते करपाक जाता. टायम कमी आसा. इफ यू ऑल वॉन्ट दी आन्सर्स आय कॅन गिव यू द क्वेश्चन्स टू ईच वन ऑफ यू. नेक्स्ट टाइम रिवर सर तेजे भितर एकूच ते एमपीटीन एनकरेजमेंट केला पळय तेजेर मातशें एक्शन जावंक जाय सर. आमचे डिपार्टमेंट ऑफ आयटी वी विल सी दॅट वी विल मेक अ इन्स्पेक्शन एंड एक्झामिन द फॅक्ट्स दॅट आर पुट एंड इफ द केव्स pathway block केल्लो आसा, caves block केल्ले आसा and if they have not obtained any permissions of that आणि if तुम्ही म्हणतात तो 9 किलोमीटराची एरिया आसा, आय एम व्हेरी डाउटफुल अबाउट दॅट. 9 किलोमीटर इज म्हणजे आयले जर जाय जाल्यार सगळेच वतले. हे तुम्हीच दिला सर आन्सर म्हाका. ओके, वी विल सी टू दॅट. भितर मेन्शन केलेलं आसा सर 9 किलोमीटर. जर एमपीटीन ताचेर कितें केलें जर जायत माय डिपार्टमेंट विल सी टू दॅट. केन्नाच्यान केल्ले आसा ते पळयतले ते. इफ इट इज अ रिसंट स्ट्रक्चर देन वी विल सी टू दॅट if it is illegal. Okay, river navigation demand number 77. See, Shapora forts asa ni we will immediately take up this work. I understand te खूप वयरसान फातर पडटा आणि it is very dangerously ह्या आसात. We will immediately within 3 months that is under process. We have tender document केल्लो आसा आणि see to that म्हाका कितें what I am been informed
तातूंत भितर हेड लोड आसा पळय न्ही करचो पडटा ताजेर थोडे कितें सेटलमेंट्स जाल्ले आसात एनक्रोच जाल्ले आसा आय डोंट नो that will एनक्रोचमेंट्स यू प्लीज हेल्प अस टू रिमूव दोज एनक्रोचमेंट्स सो दॅट दी म्हणजे मशिनरी ती वचपाक शकतली देन वी वील इमिडिएटली टेक अप दीस Yes. स्पीकर सर म्हगेले काबू दे रामा फोर्टाचें चाललें 21 Okay, Kaap di Ramacho Fort, as you said, it was tendered by tourism department. It was not our department, but the tender document itself was not. म्हणजे आमचे archaeological कशें करपाक जाय तें नाशिल्लें. You cannot have a cement and a concrete thing in that. ते आमी परत एक फावटी the department will take up this work. Yes, Minister, And continue there is करा. no. Minister, continue तातूंत करा. भितर Minister, continue करा तुमचें. मिनिस्टर नोटिफिकेशन ऑफ हिस्टॉरिकल साइट्स तें केन्ना येवपाचें नोटिफिकेशन एक क्वेश्चन तुम्ही म्हणटा युरी एलिमाचे सभासदाक आन्सर केले आसतले ऑल दोज साइट्स विच आर म्हणजे लिबरेशना वेळार गोंय मुक्तीच्या वेळार जे स्ट्रगल जाल्ल्यान तातूंतल्यान ज्यो साइट्स जाल्ले आसात दे हॅव नॉट कंप्लिटेड 100 years ऑफ एज all those sites which goes as a monuments and notify जातात त्यो more than 100 years but we will see to that. I have talked to the honorable chief minister. We will make arrangement to see that those are properly maintained. त्या खंयच्याय तरी खात्याक आमच्याच खात्यांतल्यान कोणाक तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाची or we will make a separate list of that. They will not be considered as a archaeological aim. Member, Iribam, कंप्लीट करू दी. मिनिस्टर कंप्लीट करू दी. उत्तर दिल्ले की नाही कंप्लीट कर. मिनिस्टर तुम्ही कंप्लीट करा पहिले. बसा बसून We will see to that. बसून घ्या. जो मी आता म्हणटा आमचे चिफ्टेन मेमोरियल आसतले किंवा आझाद मैदान आसतले लोहिया मैदान आसतले ह्यो साइट्स आसा त्यो आमी पळयतात हाऊ बेस्ट वी कॅन गेट देम प्रोटेक्टेड. सोलना Yes, yes. so honorable minister that tender is scrapped no honorable minister the tender is Tender scrapped is scrapped. Okay, we will go to river navigation demand number 77. Okay. Failure to provide waterways in Goan rivers, failure to modernize ferry services in Goa, failure to make optimum use of rivers for passenger transport. During pre-liberation period, there were launch service from Aldona to Panji through Mapsa River, Britona to Panjim, Panaji to Akado via Diwar. Old jetties at above routes still exist but are in very bad shape. Unless these jetties and surrounding infrastructure is renovated, modified, it is not possible to start and launch ferry service through inland waterways. Now this department has initiated action to renovate 9 old R&D jetties, Ribandar, Old Goa, Aldona, Pilgaon, Shiroda, Durbat, Rasai, Savardem, Banastari through centrally sponsored scheme of Sagarmala project and consultant appointed by GOI. At present, CRZ and pollution NOCs have been obtained and project management consultant is being appointed before actual starting of the work. More 7 jetties like Washi, Vitogan, Diwar, Akhado, Briton, Betim, Marine Workshop and Wolvoi will be taken up through Sagarmala project in the phase 2 by next year. Now this department has initiated action to renovate most of the old R&D jetties through centrally sponsored scheme of Sagarmala project and at present CRZ and pollution NOCs have been obtained and PMC is being appointed. Once these jetties and other infrastructure is renovated, launch service will be introduced with government approval on the various routes such as Aldona Panji, Old Goa Panji, Chodan Panji. In fact, department will be starting newly acquired electric hybrid boat from Chodan to Panji by August 2022. Department will replace 2 old ferries by new ones by August 22 and will be replacing 2 more by March 23. Department will have fleet of 35 ferry boats by March 22 with 55% of ferry boats have been replaced during last 5 years. Department is procuring 2 modern ferry boats with hydraulic operated winch, water cooled engines and other amenities by August 22 which will operate on Chodan route.
Yeah. Huh? Department is procuring two more modern. We will start the process by August 22. All the ferry boats in the fleet are registered under IV Act and carry seaworthiness survey certificate, due to which these ferry boats undergo annual inspection and survey by this authority, and ferry boats are maintained in seaworthy condition. All the major minor repairs are carried out in the department marine workshop, having strength of 156 factory workers before annual survey to ensure proper maintenance and seaworthiness.